of the departments as far as revenue is concerned? Yes, touch wood, the only incident जाऊना we are maintaining a team as a Zada, we have meetings and we trim beforehand only. So असे incident जाऊना की major damage झाला असे पण एक बारीक गोष्टी दोन गोष्टी झाल्या. But so far disaster wise issue is not there. But जे काल दिगंबर बाब कामतील सांगले की 2 लाख रुपये तिका कोणाक दिले पळय. It was the fastest serving disaster management as a relief सांगता. That issue I had removed. I have told the Honorable Minister that this has to be not only for Digambar Bab Kamat's somebody's case, and we don't have to follow up. Disaster officer, whatever the PWD assistant करता, they do the estimate, whatever is there, and then based on that, like immediate relief दिवपाक जाय. I have requested. तुझी टीम आसा म्हणटा म्हणजे माझी टीम म्हणल्यार कितें जाता अशी कितें आसता एज MLA I do social work for a long time. आणि माझी टीम जी आसा कोणें जर कितें सांगलें चोकअप जालें आनी कितें जालें आमचें आसता. गव्हर्मेंटाचे कोण काय करना गव्हर्मेंटाचें कितें आसता when you are in social life. Everything you cannot tell the government to do. तू मंत्री आसलो न्हू सर म्हणून सोशल लायफ म्हणजे आतांच जालें पयलींच्यान इतले वर्सां जालीं 18-20 वर्सां जालीं आमी गार्बेजूय काडटा तुका खबर आहा विचार मरे थंय गव्हर्मेंट खंय काडटा आतां प्लांट बांदलो दुसरें म्हणटा प्लांट नाका हांवें काल गव्हर्मेंटाच्या डिमांडाकूय सांगलें आनी जे आमकां प्रॉमीस केलें तें करपाक जाय नाजाल्यार प्लांट बंद करता म्हणून आमची गार्बेज 20 टन जाता 25 टन जाता ह्यो गोश्टी हांव करता सो वॉट एवर प्रॉमीस ऑनरेबल CM has promised me that they will do and I will get it done. So ह्यो सगळ्यो गोश्टी इज पार्ट ऑफ सोशल आनी सोशल वर्कर फर्स्ट देन पॉलिटिशियन. Social work really has brought me up in this level. So social work is better than government To make social work more impactful, you require to be an MLA. सर अनेक SITचे जे लँड ओनर आसा तांकां कोर्टात व्हरूं नका म्हटलां तुम्ही. सांगलें ना SIT करून कितें फायदो तरी SIT करपाचें ऑनरेबल CMन सांगलें ती कोर्ट एजुकेट खबर करता SIT मागीर ED हेतले व्हडले रिपोर्ट केले म्हणजे आसा सो दे हॅव प्रूव्ड दॅट इट इज नॉट देयर सो आय हॅव टू गो टू प्रूव्ह अगेन इन द कोर्ट सो दे गव्हर्मेंट हॅज गॉट द पॉवर्स टू रिवर्ट इट बॅक. दिस इज व्हॉट आय एम गोइंग टू आस्क नाउ. कसलो निर्णय अरे SIT केलो न्ही SIT करतरी SITचो पर्पज कितें आशिल्लो दॅट द लँड ग्रॅबिंग जर जाल्लें रिवर्स जावपाक जाय सो ताका गव्हर्मेंटाक पावर आसा करपाक सो हांवें रिक्वेस्ट केलो ताका हांव सरकाराचे एगेन्स्ट ना. आणि अनेक सर आता फाटल्या दिसांनी तुम्ही ते जेट पॅचर हाडले जेट पॅचर सर आता यूजच जायना ते काय जेन्ना हांव आशिल्लो तर म्हाका खबर आसा आतां कोण हांव ना तर तुमी तेकडे विचार. पण आमदार म्हणटा ते जेट पॅचर हाडून देखून उदक भरपूर कांय जायना. जेट पॅचराचो इशू जो आसा जेट पॅचरान जर सारके पॅच बॉटल काडले न्ही ताका सुकोवपाक जाय उदकान व्हरले आसतना घातले भायर सरतले सो तेजेर लक्ष कोण दिवपाचें हांवें दिवपाचें म्हणजे कोण आसतलें